अमरबाब, त्याचप्रमाणे आम्ही पळयलां की आल्दोनचे आमदार कार्लोस फेरेरा हांच्यांनी काल एक स्टेटमेंट केला की भारतीय जनता पार्टी बद्दल की वोट्स कित्याक कमी पडले आणि काँग्रेस आल्दोनान कित्याक लीड येयली पळय त्या बद्दल तेचेर मातशें क्लियरिफाय करा तुमी. काल हांवें तो व्हिडिओ पळयला सांजचो. सो पयलीं म्हटल्यार तांकां जी 80 लीड मेळ्ळा, लीड इज अ लीड, विन इज अ विन, तेजेर कांय दुबाव ना. बट खंय तरी त्या स्टेटमेंट आनी जे प्रेसान लास्ट जे तेंच्यांनी स्टेटमेंट केले, तेंच्यांनी एक दोन गजाली, एक रामतळ्यान साईनगर आनी किटलाचे व्यक्तव्य केले. आनी खंय तरी तेंच्यांनी म्हणजे जे MRFाचो जो इशू आसलो तो तेंच्यांनी पॉलिटिकल करपाक हाडलो. बट हांव तुमकां पयलींसून सांगता, जो MRFाचो इशू आसलो तो देवळाचो इशू आसलो. तितून पार्टी वायज आमकां व्हडलेशें म्हणजे आमी खंयच पार्टी इनवॉल्व करूंक नासली. आमी देवळाचे महाजन इंडिपेंडंट घेतले. आमी देवळाचे कमिटीन महाजनाची मिटींग आपोवन जो कितें पळय फुडें स्टेप्स आसले ते MRFा बद्दल आमी त्या प्रमाणे केल्ले. बट काल जे आमदारान जे उलयलां की रामतायन कम्युनल हें करून आपल्याक डिफेम करपाक हें केलें, कळ्ळें. हांव दिसता तो स्टेटमेंट तांचो सारको चुकीचो. आनी जर तर तरी तांकां दिसता की रामतायन आनी साईनगर हांगा ते लीड येयल्या, हे येयल्या. बट हांव एक सांगूंक सोदता आमदाराक, जे स्टेटमेंट तेणी केला पळय, इट इज आउट ऑफ फ्रस्ट्रेशन. कित्याक ते सांगता, भारतीय जनता पार्टी 2021 जेन्ना असेंब्ली इलेक्शन आसलें तेन्ना BJPक 7,300 कितें वोट पडलेले आनी काँग्रेसीक 9,300 पडलेले. ओके. आतां जेन्ना TMC, आम आदमी, शिवसेना आनी बाकीच्यो सगळ्यो पार्टी एक करून काँग्रेसीक जे इंडिया अलायन्स आसा पळय तांकां 9,600 मतां पडलीं. आनी भारतीय जनता पार्टी अंडर द लिडरशीप ऑफ सदानंद शेट तानावडे, आमचे ऑनरेबल CM, मागीर आमचे मिनिस्टर रोहन खंवटे जे आमच्या प्रचाराक येयल्ले, आमचे कॅन्डिडेट आसले श्रीपाद भाऊ, एन तेचो सगळो श्रेय आमचो जो आल्दोनचो लिडर ग्लेन सुदा टिकलो यांच्या लिडरशिपीक हितून ऑलमोस्ट आमी 38% आमी वोट शेअर आमचो वाडलेलो आसा, फ्रॉम 7,300 टू 9,500. सो हो खंय तरी ताका एक मातसो अस्वस्थ करता की बाबा 2 वर्सां उपरांत सगळे इंडिया अलायन्स आसूनय आपूण थंयच आसा आनी BJPचो शेअर कसो वाडलो. सो हें तेणी चिंतपाची गरज आसा. आनी सेकंड थिंग, तो साईनगर आनी रामतळे म्हणटा जाल्यार हांव सांगूंक सोदता की साईनगर आनी रामतळे इटसेल्फ 40% वोट शेअर वाडलेलो आसा कंपेर्ड टू हीज इलेक्शन एंड दीस इलेक्शन. आनी तो म्हणटा कितें, हें इलेक्शन आपलें न्हू, हें न्हू, तें न्हू. बट जेन्ना एक कॉन्स्टिट्युन्सी आसता तेन्ना लोक ते कॉन्स्टिट्युन्सीन त्या कॉन्स्टिट्युन्सी लिडराक पळोवन वोट करतात. कित्याक MP कसो आसता, MP हो 20 कॉन्स्टिट्युन्सी आसता, बट जो MLA वो थंयसरलो जो लोकल लिडर आसता तो ते कॉन्स्टिट्युन्सीचो लिडर आसता. आनी हांव ताका सांगूंक सोदता की जें वोटींग जालां पळय तें लिडराक पळोवन जालां. आनी जी 80 तूं म्हणटा पळय लीड कितें मेळ्ळ्या, कायद्यान म्हाका दिसता काँग्रेसीक जेन्ना इंडिया अलायन्स म्हणटा आनी इतक्यो सगळ्यो पार्टी आसल्यो जाल्यार म्हाज्या हिसपान ते 9 न्हू ते 12,000 पावोंक जातले आनी आमी खंय तरी 7चे एक 8,000 बीन. बट म्हाका दिसता भारतीय जनताचें कार्य जे 10 वर्सान ग्लेन टिकलोन केल्लें तें लोकांनी पळयलां. आनी ह्या 2 वर्सांक जे ह्या आमदारान जें कार्य केल्लें तें लोकांनी पळयलें. आनी तें पळोवन जो 30-40% जो वोट शेअर जो BJPक दिल्लो आसा, जे आमदाराचें काम पळोवन, एक्स MLAचें, आमचे भारतीय जनता पार्टीचे CMाचें काम पळोवन, आमचे मोदीचें काम पळोवन आनी भाऊचें आनी तशेंच आमचे तनावडेची लिडरशीप क्वॉलिटी पळोवन हे वोट शेअर आमकां दिल्लो आसा. सो खंय तरी हांगा परते दाखोवन दिता की जो आल्दोना 10 वर्सां BJPचो बाल किल्लो आसलो तो परतो खंय तरी BJP कडेन येता. ताका लागून खंय तरी हे आमदाराचे हे फ्रस्ट्रेशनान स्टेटमेंट येता. सो म्हाका दिसता एज अ एडवोकेट तुमी तो म्हाका दिसता सारको पळोवचो. एज अ एडवोकेट जे तेणी कितें कोणाक तरी चोर म्हटला, कोणाक तरी व्हिडिओचेर पेट्रोल चोरता म्हटला, चोर म्हटला, व त्याच प्रमाणे दुसरो तुमकां मातशें हें करता की आनीक तेंच्यांनी हें म्हटलां की प्रचाराच्या टायमार व्हडले व्हडले लिडर हाडले गांवान. प्रचाराच्या टायमार भारतीय जनता पार्टी ही एक पद्धतशीर काम करता. CM म्हणा, आमचो तनावडे म्हणा, वो आमचो आमचो श्रीपाद भाऊ एज अ कॅन्डिडेट म्हणून त्या हितून कॉन्स्टिट्युन्सीन येयला. 41 कॉन्स्टिट्युन्सी भोवला, फक्त आल्दोनान येवंक ना. कळ्ळें. जेन्ना तो आल्दोनान येयला तेन्ना तो खोर्जुयां येयला. आतां एक सिंपल एग्जांपल तुमकां सांगता. खोर्जुयां
आणि खोर्जिया गांव, ज्या गांवचो भाडकार म्हणून जो ॲडव्होकेट काल्लू जो आतांचो आमदार हा, त्या गांवचो भाडकार म्हणून वळखता, त्या गांवान तेका लीड घेवंक शक्य जावंक ना. थंयसर BJP लीड येयल्ली आहा. म्हणजे स्वता त्याच्या घरान सध्या तेका हुनरांनी पोकल्लो आसा आनी तेजो बेस सोंपलेलो आसा. तें पळोवन तो खंय तरी हें जाला आनी तो बेश्टो लिडरांचेर घालता. सगळे पार्टीचे लिडर, हांगा मोदी येवन गेलो, हांगा अमित शाह येवन गेलो, लिडर आमचे BJPचे सगळे आख्खे कंट्रीक आख्खे स्टेटीक गेले. आमचो CM दिल्लीक वचून प्रचार केला, तो आल्दोनाच येवंक ना. सो तशें कांय ना. वोटींग जाता पळय ते प्रत्येक मनशाचे त्या कॉन्स्टिट्युन्सी लिडराच्या प्रमाणे वोटींग जाता. आनी म्हाका खंय दिसता ह्या 2 वर्सांक हो जो MLA आसा खंय तरी फाटीं पडलो म्हणून लोकांनी हेका जागो दाखयल्लो आनी फुडल्या 2027 लोकांक कितें तें कळटलें आनी तेकाय कितें तें कळटलें आनी कोणाचो जागो जावंक जाय. लोक कितें आहा पळय ते लोक डिसिजन घेतले आनी 27 कोणाक MLA करूंक जाय, कितें करूंक जाय लोक डिसायड करतले. सो हितून खंय तेणी CM येयलो हे ते एक्सक्यूज दिवचे न्हू, तेणी आपल्या कार्याचेर हें दवरचें. आणि ते त्याने म्हटलं पाहिजे पेट्रोल चोर आणि भांगार चोर वगैरे कितें आसा तो ॲडव्होकेट, कळ्ळें. ॲडव्होकेटाक फक्त अशें क्रिमिनल मायंडेड कोण चोर भांगार चोर हेच गजाली येता. आनी तेका कशें आतां तेका आपले जे 80 मताची जी लीड आसा पळय ती खंय तरी लिपोवपाक कोणाचेर तरी घालूंक जाय. आतां पेट्रोल चोर भांगार चोर आतां देवळान CM आनी आमचो तनावड्यान येयलो म्हणजे तूं पेट्रोल आनी भांगार चोर कोणाक म्हणटा? त्या गांवच्या हिंदू लोकांक म्हणटा जे हितून आसले ते देवळान, काय त्या महाजनांक म्हणटाय? हें तेणी क्लियर करचें. आनी हांव आल्दोनचे जे आमचे 2-3 देवळांचे वक्तव्य करता त्या महाजनांक विचारता जी तेणी जो स्टेटमेंट केला तेचे कोण तरी आसतले फ्रेंड, तेंच्यांनी वचोन ताका विचारचें बाबा आमचे हिंदू देवळाचे महाजन आनी कमिटी मेंबराक तूं चोर म्हणटाय आनी ते कोण चोर तेणी स्पश्ट करचें, नांव घेवन सांगचें आनी प्रूफ हाडचो की बाबा चोर कितें तो. चोर म्हणजे कितें, खंय आतां कोणी चोरी केली जाल्यार तो कन्वीक जावन ताका तो टॅग म्हणटा तो चोर म्हणून. सो हांव मागता देवळाचे आमचे महाजन आहा पळय तेचे कोण फ्रेंड आहा तेंच्यांनी ताका प्रश्न अवश्य करचो की बाबा तूं देवळाची आनी हे त्या हितून तूं नांव घेतलंय रामतळे आनी हें CM खंय येयल्लो रामतळे देवळान येयल्लो, ओके. श्रीपाद भाऊ किटला देवळान येयल्लो, ओके. आनी ते भूत हें करता पळय ह्या 2 भुतांचें हें करता. सो कितें आमी महाजन चोर काय आमी जे लोकांक लागून जे वावुरले ते चोर? हे लोकांनी विचारचो. म्हणजे आतां एक आमदार जावन तो अशी भाशा उलयता म्हणजे हे खंय तरी चुकीची गजाल. आनी येदे व्हडले ॲडव्होकेट जेका आख्ख्या गोंयान नांव आसा, तो AG म्हणटा आपूण, मागीर सिनियर कॉन्सल कितें म्हणटा, येदो व्हडलो मनीस जेका आख्ख्या गोंयान एक बरो नामनेचो, तेणी हे स्टेटमेंट करप म्हणजे म्हाका दिसता सारकें चुकीचें. आनी तरी कोणी केल्लें जाल्यार बरें आहलें, बट एज अ MLA आनी येदो व्हडलो मनीस शिकलेलो ॲडव्होकेट, हायकोर्टचे ॲडव्होकेट, हेणी स्टेटमेंट करप हें सारकें चुकीचें.